बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमचो आत्मो सर्वेस्पराची वाट पळोवन आसा. तोच आमचो आधार आनी ढाल. कीर्तन 30 आणि 3 20 बोर्ड. Psalm 33 verse 20. मोगाचेनो समी जेजू बो पवित्र सक्रामेंतांत हजर जाता. समिया जेजूक आमी स्वागत करया आनी आराधनाचें गीत आमी गावया. आराधन आराधन जेजू सोमिया, स्तुती आनी महिमा जेजू सोमिया. कंतार नंबर A25 A25 पेज नंबर 32 पान नंबर 30 आणि 2. आराधन जेजू सोमिया, स्तुती आणि महिमा जेजू सोमिया. आराधन आराधन जेजू सोमिया, स्तुती आणि महिमा जेजू सोमिया. वंदन तुका जेजू सोमिया, प्रणाम तुका जेजू सोमिया. वंदन तुका जेजू सोमिया, प्रणाम तुका जेजू सोमिया. आराधन आराधन जेजू सोमिया, स्तुती आणि महिमा जेजू सोमिया. गोड्या गोड्या जेजू आराधन तुका, सदारच्या जेजू आराधन तुका, मोगाळिष्ट जेजू आराधन तुका, सादिक गोड्या जेजू आराधन तुका, मोऱ्या गोड्या जेजू आराधन तुका, सदारच्या जेजू आराधन तुका, मोगाळिष्ट जेजू आराधन तुका, सादिक गोड्या जेजू आराधन तुका. आराधन आराधन जेजू सोमिया, स्तुती आणि महिमा जेजू सोमिया. आराधन आराधन जेजू सोमिया, स्तुती आणि महिमा जेजू सोमिया. वंदन तुका जेजू सोमिया, प्रणाम तुका जेजू सोमिया. वंदन तुका जेजू सोमिया, प्रणाम तुका जेजू सोमिया. सोम्याच्या हजरपणाने अनुभव करा. तुमकांच तुम्ही पवित्र करून घ्या. सर्वेस्पर देव तुमच्या मध्ये वर्ती अजाप आणि विस्मयता करतलो. यहोशुआचा बुक 3 वर्षवर 15 बोल. In the book of Joshua chapter 3 verse 55, the word of God says, purify yourselves in the presence of God and God will bless you. God will do miracles and wonders in your life. When the priests of God carried the ark of the covenant and went before the people, and when they stepped into river Jordan was full of the flood waters overflowing, but the water stopped. जॉर्दानचे उदाक रावले. सुक्या धरणीचेर इस्रायल परसा उतरून गेली. The Israelites could cross the river Jordan on dry ground. देवाची वरती पदवी महिमा तुझ्या जीवितांत आजच तू अनुभव करताय. देखून काळजांत हांव देवा करगा आनी होकळाप दी. तुझी पिडा गुण जाता, तुझे कश्ट हळू जातात. तुवें मागलेलें सगळें तुका देता. देव दिवंक आशेता. देखून भावार्थान ताचें आराधन कर. सद्गुणदारा जेजू आराधन तुका, सदारच्या
सर पिडे वैजा जेजू आराधन तुका दुबळ्याक आदार जेजू आराधन तुका दयाळ मोगाळ जेजू आराधन तुका सडवणदारा जेजू आराधन तुका सर पिडे वैजा जेजू आराधन तुका दुबळ्याक आदार जेजू आराधन तुका दयाळ मोगाळ जेजू आराधन तुका आराधन आराधन जेजू सौम्या स्तुती आणि महिमा जेजू सौम्या आराधन आराधन जेजू सौम्या स्तुती आणि महिमा जेजू सौम्या वंदन तुका जेजू सौम्या प्रणाम तुका जेजू सौम्या वंदन तुका जेजू सौम्या प्रणाम तुका जेजू सौम्या आराधन आराधन जेजू सौम्या स्तुती आणि महिमा जेजू सौम्या गान तुका होकळाप तुका जय जय तुका स्तुती तुका आराधन तुका पदवी तुका महिमा तुका नमस्कार तुका प्रणिपा तुका मान तुका गौरव तुका अधिकार तुका पदवी तुका राजवटी तुका हालेलुया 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 म्हजो आत्मो सर्वेस्वराची वाट पळोवन आसा कित्याक तोच म्हजो आधार आनी म्हजें ढाल मोगाच्यानो देव आमकां आशिर्वादां वासयता जे कितें आमी मागता तें सगळें दितलो म्हणून आमकां वासयता आमी तरी मोगाच्यानो वाट राखून आसता केदाळा गव्हर्मेंट बदलता कोणना केदाळा संवसाराची आर्थीक परिस्थिती सुदारता कोणना केदाळा म्हजी आवय बापूय बदलतात कोणा कोणी म्हजी भाव भयणी बदलतात कोणा कोण म्हाका दान दितलीं आसात कोण म्हाका कुमक करतलीं आसात कोण म्हाका रीण दितलीं आसात तीं केदाळा बदलून दया दाखोवन म्हाका कुमक करतात कोणा ह्या मोगाच्यान आमी वातावरण बदलूंक आशेता गोंय केदाळा बरो पावस येवन सगळें वातावरण बरें आसतलें रुखा झाडार बरें बेळें जातलें मोगाच्यान अशें आमी भायर तावन आशिर्वादां आशेता मोगाच्यान पवित्र पुस्तक आमकां शिकयता आमी देवाक राखून रावासी जेन्ना देव म्हजी तुजी दया करता तो सर्ग उक्त करून आमचेर आशिर्वाद घालता जे कितें आमचें तें आसतात आशिर्वादां तीं भरोन ओमतच्या मापान आमचें तें आसा तो करता आमची नीज प्रगती अभिवृद्धी ग्रेस्काय तो आमकां दिता देखून किर्तनाच्या बुकान 6:6 स्वरान पयल्या वळीर हांव वाचता साम चॅप्टर 40 वर्स 1 अत्रेगान हांवें सर्वेस्पराची वाट पळयली तो म्हजेशी बागवालो आनी म्हज्या उल्याक ताणें कान दिलो प्रेज द लॉर्ड म्हज्या उपरांत तुमी सांगा अत्रेगान हांवें सर्वेस्पराची वाट पळयली सर्वेस्पराची वाट पळयली तो म्हजेशी बागवालो आनी म्हज्या उल्याक ताणें कान दिले परतून मोगाच्यान पळयत पुस्तक आमकां म्हणटा इजाया प्रवादीच्या बुकान 9:9 स्वरांत 15 वळीर आयजाया चॅप्टर 49 वर्स 15 म्हणजे उपरांत सांगा एक स्त्री आपल्या दुधाच्या बाळाक विसरत गाय आपल्या कुशव्याच्या भुरग्याची ती दया करची ना गाय पूण ती पर्यंत विसरत जाल्यार हांव तुका विसरसना देव केदींच तुका विसरोसना देव केदींच तुका सांडून घालसना देव केदींच तुका सोडसना मोगाच्यान 2 दीस आदी हांव KMC आत्तावर थंयसर आस्पत्रेक गेलो एक आवय पिडेंत आसा मतीर ना भुरगीं रोडोन आसलीं आनी त्या आवयची भेट करच्याक म्हाका उलो दिवन आसली हांव थंयसर बेंदूर फिरगजेन ते दिवन आसलो जाल्यार मदगांत म्हाका इल्लो वेळ मेळटा आसतना हांवें आस्पत्रेची भेट केली आनी थंयसर ICU भितर एक आसतनाच
एक नर्स धांवन आयली, ती सुपरवायझर ती नर्सांची. ती म्हजे कडेन बेसां मागता मात न्ही. तिका अजाप जालें, फादर तुमी हांगासर आयल्यात की हांवच तेंचेर येवचेर आसली, म्हाका येवंकूच जावना म्हणटा ती. तिका येवंकूच जावना. ती म्हणटा तिच्या घोवाक हाडून ती हांगासर आयिल्ली, कित्याक डाक्टरांनी आशा सांडलेली डाक्टरांनी मरताच म्हणलें, तसली पिडा ताची ती आसली. देखून ती पिडेस्त घोवाक काण घेवन तिका तितलो मोग तिच्या घोवाचो तिच्या कुटुंबाचो वय भुरग्यांक बापूय जाय. आनी तिका वय तिच्या घोवान मरचें दिनस नाका आसलें. हांगासर येवन दूख हांगळोवन तिणें मागलें की दाडे तिका येवंक जायना, काम जायतें आसता, एक नर्स जावन सुपरवायझर जावन नर्सांची. आनी हांगासर येवन देवा लागीं मागून गेल्या उपरांत तिचो घोव बरो जालो आनी संपूर्ण बरो जालो. ती पिडास ना म्हणल्या बरी संपूर्ण बऱ्या भलायकेन तो आसा. ती म्हणटा देवाक जावं अर्ग आनी होगलाप या फादर म्हणून जायत्या पिडेस्तान तिणें दाखयलें आनी त्या सर पिडेस्तां खातीर हांवें मागलें. आनी थंयसर एका म्हज्या पयशिल्ल्या एका सैऱ्याक हांव मेळ्ळो. तो थंयसर पिडेत आसा, ताच्या पोटांत आनी कितें कॅन्सर जालां, ताजे खातीर हांव मागनासलो. आनी उपरांत ताणें म्हाका उडास केलो. थोड्या वर्सां पयलें ताका कॅन्सर पिडा जाली, तो मोर्चार आसलो. दैवीक रेतेर मंदिराक आयलो, देवाक उलो मारलो, देवान ताचें मागणें आयकलें, ताका संपूर्ण तरान बरो केलो. त्या कॅन्सर पिडा नाच म्हणल्या बरी तो बऱ्या भलायकेन सगळें ताचें काम करूंक लागलो. आनी ह्याच दिसांनी एका वर्सा पयलें हांव ताच्या पत्नीक थ्रोट कॅन्सर जालें, उमटेचें कॅन्सर. आनी तातूंय ती मरता म्हण जाली, पूण देवाक अर्गां संपूर्ण तरान तें कॅन्सर काडूंक साध्य जालें. आतां तिका इल्लें उलोवंक कश्ट, पूण संपूर्ण तरान बरी भलायकी देवान तिका दिल्या. कितलीं आजापां विजमितां म्हाका थंयसर जायतीं जाणां मेळ्ळीं चिंतनांतल्या बरी. हर एकले म्हणटात हांवें देवाक उलो मारलो, देवान म्हजें मागणें आयकलें. देवाक उलो मारतस देव हजर जाता फादर. थंय दैवीक उलो रेतेर मंदिरांत आमकां कळटा. रेतेर करता आसतना थंयसर देवाचें उतर आयकता आसतना आमचो भावार्थ जिवाड जाता, आमचो भावार्थ घट जाता, आमचो भावार्थ नव्या उमेदीन भरता. पळय म्हाका न्हू जेरेमिया प्रवादच्या बुकांत आमी वाचता 33व्या वसरान 3ऱ्या वळीर जेरेमिया चॅप्टर 33 वर्स 3 सर्वेस्पर देव म्हणटा तूं म्हाका उलो मार आनी हांव तुका हजर जातलो. तूं म्हाका उलो मार आनी हांव तुका हजर जातलो. तुका कळीत नासलेले गुंडाळेचे घूट हांव तुका उगडापें करतलो. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. म्हाका सकाळीं उठतच आमी सम्याक उलो मारूं शिकायचें. आमच्या जिविताच्या कश्ट आकांताच्या वेळार निराश जायनासतना देदेस्पर जायनासतना आमी सम्याक उलो मारूं शिकायचें. आमच्या जिविताच्या वय भोव काळोखाच्या अंधकाराच्या वेळार आमी देवाक उलो मारीचें. देव म्हाका राखोन आसा, म्हाका तुका आशिर्वाद घालूंक. किर्तन 20:7 दावी बोल म्हणटा साम 27 वर्स 10 म्हजी आवय बापूय म्हाका सांडती जाल्यार म्हजो देव म्हाका ताच्या वेंगेन धरतलो. प्रेज द लॉर्ड. म्हजी आवय बापूय म्हाका सांडती जाल्यार म्हजो देव म्हाका वेंगेन धरतलो. होय म्हज्या मोगाच्या भावा भयणी, आज देव तेंच तुका म्हणटा तुज्या जिवितांत कोणें तुका सांडल्यार हांव तुका म्हज्या वेंगेन घेतलो. आमच्या कांताराचो बूक आमी उक्त करया भावार्थान आनी विस्वासान. बापूय सकरांतले जेजूचें आराधन करया आनी ताचे लागीं आमी मागून घेवया सर आशिर्वादां. E27 ऑन पेज नंबर 123, पान नंबर 123, कांतार नंबर E27. पातकाची वाट धरतना सम्यातान पयस सरतना जेजू म्हाका आपयता, मोगाचो उलो तो म्हाका तुका दिता. पातकाची वाट धरतना सोम्याता पयस सरतना जेजू म्हाका आपयता, मोगाचो उलो दिता. पातकाची वाट धरतना सोम्याता पयस सरतना जेजू म्हाका आपयता, मोगाचो उलो दिता. पातकीची बदला बरी खबर सतमाना सरकी राज लागीं पावल्या सोडवणेनी सोरेला. पातकीची बदला बरी खबर सतमाना
सारखी राज लागी पावला मगाच्यान एक बहीण रडतेली दुखां गळोन मागतेली हांगासर तरी वेळा तिचो घोव कठीण तरान तिका कश्ट येतलो सोरो पिवन येतलो गाडी शिराप दितलो फसणें उलयतलो तिका मारतलो तिच्या दोळ्या मुखार भुरग्यां लागीं कठीण तरान तो वेव्हार करतलो असले पयशे सगळे होगडायतलो तिका घरांत रांदूंक खावंक घेवंक पयशे नात तिणें वचून खंय खंय वचून काम करून पयशे हाडचे पडटले भावां कडेन भयण्यां कडेन घोवा गेल्या कोटमा कडेन तिणें भीक मागची पडटली रडतली ती देवा म्हज्या जिवितांत कित्याक अशें हांवें कित्याक भीक मागचें म्हजो घोव आसा कितले चडता सगळे पयशे व्हरून त्या सोऱ्याक घालता आनी ताजे इश्ट सांगता जुगारी खेळून पयशे फाड करता म्हज्या घोवाक मात्र कित्याक म्हज्या ताच्या बायलेचो ताच्या भुरग्यांचो मोग ना कितले घोव बायलांक कितल्या मोगान आसात घोव आपल्या बायले भुरग्यांक कितले बरें कर पळयतात म्हज्या जिवितांत कित्याक अशें दुखां गळोन ती रडोन आसली मोगाच्यान सोमयान तिजें दुखां पुसून काडली सोमयान तिजें दुखां पुसून काडली सोमयान आरावन धरलो अनुभव तिका जालो सर्गींचो उजवाड तिणें पळयलो सोमयान तिका म्हळें भिये नाका हांव तुज्या सांगात आसा घाबरनाका नाका हांव तुजो देव हांव तुका घटाय दिता हांव तुका मजत करता म्हज्या सैतेवंत उजव्या हातांत हांव तुका उखलून धरता भावार्थान आनी विस्वासान त्या भयणीन देवाक उलो मान हांगासर बरी एक रेतेर केली एक बरें सुटावें कुमसार ती जाली सगळ्यां तिणें बक्षिलें सगळ्यां लागीं ती राजी जाली सगळ्यां खातीर तिणें हांगासर मागलें आंतरीक बरी भलायकी तिका लाभली तिच्या पुर्वजाच्या पातकाच्या शिरापांतले तिच्या आवय बापायच्या पातकाच्या शिरापांतले तिणेंच केल्ल्या पातकाच्या शिक्षणांतले देवान तिका संपूर्ण तरान बक्षिलें आंतरीक बरी भलायकी जडतस भितरल्यान आनी भायल्यान बरोन उमाळोन येवचो संतोश आनंद तृप्ती देवाचें हाजरपण तिणें अनुभव करूंक सुरू केलो सुटकेच्या मागण्या वेळार अशें तिका बगलें की तिचे थंय आसले 7 देंवसार जशें मरी मागदले तावन भायर सरले तशें तिका बगलें आनी पवित्र आत्म्याच्या अभिशेकाक वेळार विशेष पवित्र आत्म्याचो अभिशेक पवित्र आत्म्याची फळां पवित्र आत्म्याची देणी पवित्र आत्म्याची सगत तिचे ती देवान आयली वर्त्या उल्हासान पवित्र आत्म्याच्या अभिशेकान ती फाटीं गेली आनी ती घरा गेल्या उपरांत तिचे मागणें देवान आयकलें म्हणटा दीस वेता आसतना तिचो घोव बदललो इतलो बदललो की तोच म्हणालो की म्हाका एक रेतेर कर हांवें हो सोरो सोडी जय हांवें करचें सारकें न्ही म्हणून आनी उपरांत तिच्या घोवाक आपणान हांगासर आयली घोवा सांगाता म्हणून तिणें रेतेर केली उपरांत घोव हांगासर रावन 1-2 हप्ते रेतेर करून तो गेलो आनी उपरांत भुरग्यां समेत ते हांगासर रेत्रेक आयले आतां सगळें कुटुंब मोगाचें न्हू देवाच्या आशिर्वादान आनी बेसावांनी भरला प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड एफेसकारां बरयलें पत्र म्हणटा 3 वस्वर 15 बिबोळ हर एक कुटुंब सर्गी आनी संवसारी देवा बापाच्या सिंहासनांत नांव घेता हर एक कुटुंब मोगाचें न्हू देव आशेता पवित्र जायचे भाग्यवान जायचे कित्याक देवानंद घडलेलें तें कुटुंब तुजें कुटुंब ही समयाक समर्पण दी तुज्या कुटुंबाच्या हर एका संध्याक समयाक समर्पण दी ह्या करेस्माच्या प्रार्थनेच्या काळार तुजें जिवीतच देवाक भेटोवन दी दोळ्यांनी बोरता तुका सोम्या खावलो मरता भाषा उतरा कांदिता जिनी आळताना दोळ्यांनी बोरता तुका सोम्या होलो मरता भाषा उतरा कांदिता हावस्तो बोरो गोडी शेण्या खातीर जीव दिवचो पातला मोजो तूं करशी सर्गी बंदराक पावतलो हावस्तो बोरो गोडी शेण्या खातीर जीव दिवचो पातला मोजो तूं करशी सर्गी बंदराक पावतलो
म्हज्या मोगाच्या भावा भयणी, तुजे कश्ट सोम्याक कळीत आसात. तुजें दूख सोमी जाणा. तुका तुजें कश्ट तुजें दूख सगळें सोम्याक समर्पून दी. जिणयेंत हांव कश्टातना सोम्याचो उगडास करतां, कश्टाचे हांव नियाळटां, ताळो तसो आयकतां. सोम्याच्या कश्टांतय तुजे सर कश्ट सोमी हळू करूंक, तुजें दुखां पसून काडूंक आनी तुका नवी बरी भलायकी दिवंक तो आशेता. म्हाका न्हू बापूय सक्रामेंता मुखार आमच्यो सर गरजो आनी ते समा आमी दवरया. जो कोण जन्म दिवसाचेर सून आसा तांचे सांगात आमी संतोश पावता. बर्थडे करनासत जन्म दिवसाचेर सून आसात रेचल सल्डाना किरें, एडन अल्मेडा चकाला अंधेरी, ॲस्ली मचादो शिरवा बेंगलुरू, कॅथरीना पिंटो कोप्पा दुबई, डॅरिस फर्नांडीस मुंबई. 86th बर्थडे फिलोमिना रोड्रिगस सिर्सी. सांगात आस देवाक अर्घ आनी होकळाप दिता तांच्या जिवितांत वर्ती अजापां विजमितां महत्कार्य आनी कृपेची सो शुवर दैवीक रित्र मंदिराच्या आराधनाद्वारे मिसाच्या बलिदानाद्वारे हांगासर येवन मागणें केल्ल्याद्वारे आनी रेतेरीद्वारे अनुभव केलेली जायतीं आशिर्वाद आनी बेसांव मेळिल्ल्या पासून देवाक अर्घ आनी होकळाप दिता. रायना साल्डाना उडपी. तशेंच आशिर्वादां फावो धरल्या पासून रोशन लोबो कारकळा. जिवितांत जें कितें मागलें तें सगळें देवान फावो करून आशिर्वादां दिल्ल्या पासून वायलेट लोबो कारकळा. DHA एग्जाम पास जाल्ल्या पासून फ्लेविटा डिसोजा आमेंबळ. आशिर्वादां जिवितांत देवान फावो केल्ल्या पासून आन्विला डिसोजा बोंदेल. आशिर्वादां मेळिल्ल्या पासून रियाना क्रास्टा मँगलोर. दंप्रकांटीची दूख उणें जाल्ल्या पासून, बुजांची दूख उणें जाल्ल्या पासून, स्पॉन्डिलायटीस पिडेन देवान गूण केल्ल्या पासून, हर्पीस जाल्लें सर्पासुत्त म्हणटात तसली पिडा जाल्ली त्या पिडेंतले देवान गूण केल्ल्या पासून, पोटांत गेड्डे जाल्लें, ब्लॉक जाल्लें, गिरवण सारकी जायनासली, उदकाडेन जायनासलें, डाक्टरांनी कॅन्सर म्हूण सांगलें. देवा लागीं मागल्या उपरांत ह्या दैवीक रित्र मंदिराक येवन मागल्या उपरांत ते पॉझिटीव आसले रिपोर्ट्स नेगेटीव येवन कॅन्सर पिडेंतले देवान राखल्या पासून, सर्जरी जाल्ले घाय गूण जाल्ल्या पासून, इन्फेक्शन जाल्लें सर्जरी उपरांत, बाळंतेरा उपरांत सर्जरी जाल्ल्या उपरांत तांतलें देवान निवारलेल्या पासून बाळंतेर जाल्ल्या त्या स्त्रियेक देवान राखल्या पासून भुरग्याक बरी भलायकी दिल्ल्या पासून देवाक अर्घ आनी होकळाप दितात. परिक्षेन पास जाल्ल्या पासून भुरग्यांक परिक्षेन बरोवंक सलीस जाल्ल्या पासून देवान तांच्या कुटुंबांतली दुखां पसून काड, कुटुंबाच्या सर संद्यांक परतून एकवटायल्या पासून, कुटुंबाचे जाग्याच्या समस्या आसली इत्यार्थ करून कुटुंबाच्या संद्या मदें जागो इत्यार्थ करूंक वांटे करूंक देवान बऱ्या तरान ते फावो केल्ल्या पासून आमी देवाक अर्घ आनी होकळाप दिवया. अर्घ आनी होकळाप तुका सोम्या जेजू. अर्घ आनी होकळाप तुका सोम्या जेजू. आतां आमी विविध त्या सवा पासत आमी मागया म्हाका न्हू बरें एक काम मेळचें पासत रोशन माचादो मुंबय हाच्या त्या सवा पासत आमी मागया. वय स्कीन डिसीज आसा, कातीची एलर्जी आसा, तांतलें एका भयणीक गूण केच्चे पासत, एमिलियानाच्या बऱ्या भलायके पासत, रिना क्वार्टर्स कॅन्सर पिडेन ते देवान संपूर्ण निवारचे पासत, लुसी क्वार्टर्स इकाय देवान निवारचे पासत, लॅन्सी म्हणल्या भावा पासत, लियांडर म्हणल्या पासत, आनी तशेंच जेसिंता आनी आल्बन आनी ॲरन आनी प्रामिळा हांकां गूण करचे पासत, मानसीक पिडेन ते देवान निवारचे पासत परगांव वचूंक आशेतात. थंयसर IELTS OET एग्जाम पास जावचे पासत, वेळार विजा मेळचे पासत, वेळार पासपोर्ट जावचे पासत. सांगात आस भुरगीं परिक्षे बरोवंक आसात, त्या भुरग्यांनी परिक्षेन बरें करून बरोवंक, बऱ्यांतले बरें फलितांश येवंक, बऱ्यांतले बऱ्या इन्स्टिट्युशन संस्थांत प्रवेश मेळोवंक आमी सांगाता मेळोन मागया. आयक आमचें प्रार्थन येसोम्या. आयक आमचें प्रार्थन येसोम्या. आनी आतां आमी मरण पडल्या सर आमच्या मालकड्यां पासून मागया. देवादीन आयडा आनी आल्फ्रेड डिमेल्लो चेंबूर. कुटुंबां सरलेल्या मालकड्यांचो उडास करता लेस्टर आनी लिली डिसोजा मार्नमी कट्टे. देवादीन अल्फोन्स डेनिस पिरेरा कुलशेकर. देवादीन जुलियाना आनी कार्मेलीन फर्नांडीस कारवार. कार्मिन आनी बेंजामिन वॉल्डर. फादर फ्रँकलिन लोबो. स्टेला आनी जॉन कार्डोजा मँगलोर. लिओ आनी बेनेडिक्टा डिसोजा पालदने. ट्रिजा लुसी जोसेफ KPT मँगलोर. ससनस विषय दी तांकां येसोम्या निरंतर प्रकाश तांचेर फंगोदी समाधानेन ती विषय घेवन दीत. आमेन. सरलेल्या मरण पावल्या समेस्त बावडतेंचे आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानेन ते विषय घेवन दीत. आमेन. आतां आमी निबीर पडोवन बापूय सक्रांतल्या जेजूचें आशिर्वाद बेसांव आमी जावन घेवया.
मोगाच्यानं दैविकलो रेतीर मंदिराची रेतीर जेसू बाळकाच्या फिरगेंत वामद पदव आरंभ जाल्या शुक्रार शनिवार आनी आयतारा 3 दिसांची रेतीर आसतली शुक्रार आनी शनिवारा सांजेर आयतारा सकाळीं जावन दनपारा पर्यंत ही रेतीर बऱ्या तरान जावच्या खातीर आमी मागया सांगातास बॉम्बे सेंट इग्नेशियस चर्च जेकब सर्कल हांगासरी ह्या दिसांनी रेतीर आसतली ती रेतीर बऱ्या तरान जावच्या खातीर मागया सगळ्यो आमच्यो रेतीर बऱ्या तरान जावच्या खातीर आतां दैविकलो रेतीर मंदिरांत कन्नडा विशेष रेतीर जावन आसा ती रेतीर बऱ्या तरान जावच्या खातीर मागया आनी शनिवाराच्या रेतीर मोगाच्यान तुमी येवंक विसरा नाकात सकाळीं 9 वरां तावन दनपारां 3 वरां पर्यंत रेतीर आसतली 3 वरां उपरांत मोगाच्यान तुमकां पाद्रापांक वैयक्तीक रितीन मेळोन समालोचन करूंक ह्या कावन्सिलिंगाक आनी वांजेलजराक अवकाश आसा येया आनी कुरपा जोड घेया तुमकां समेस्तांक वर्तो बरो कुरपेचो दीस हांव मागतां. Somia 2 bukanत 540 A52 A52. संतोषान उडुल्लासा सोम्या तुझे समोर आयल्या बलिदान घालत्या काळजा धन्य तुका भेटयता ओरिसानाद आमकां नवे रसन केलाय ओविसवेद आमकां नवे मिसाव दिलाय तुझ्या उपकाराक अर्गा पाठयता तुझी दया आमची देव म्हूण मागता उताराय कोदात्रेका जेवणा तुझ्या मी बागेता संतोषान ओडुल्लासा सोम्या तुझे समोर आयल्या बलिदान करत्या काळजा धन्य तुका भेटयता बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताचे कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो. मोगाच्या भवनान भयणीनो एक कुटुंब जावन आमी सर्व ह्या वेदी भोंवती एकठांय जाल्या देवाची स्तुती करूंक आनी ताचें आराधन करूंक. आयची देवस्तुती आमकां संदेश दिता की आमचो मनोभाव फरिसेवांच्या मनोभावा बरी अत्मीक कुरड्यापणाचो आनी स्वार्थसो जावंक नजो. अत्मीक कुरड्यापणाचो आनी स्वार्थसो जावं नसो. बगार आमचो मनोभाव जावंक जाय कलतेपणाचो आनी बोगसाणेचो. सुबार पावटी आमचो मनोभाव फारिसेवांच्या मनोभावा बरी जाता अत्मीक कुरड्यापणाचो आनी स्वार्थसो जाता. देखून थोडे वेळ आमी मौन रवया आमच्याच जिणेचेर एक नदर घालया उडास करया त्या मनशांचो या गरीतांचो जे तांकां आमी आमच्या उतरांनी आनी करण्यांनी दुखयला तांचो उडास करया आनी तांचो मनांतूच आमी बोगसाणी मागया आनी ही आमी सच्या बलिदानांत फावो ते परी वांटो घेवच्या खातीर आमकांच आमी तयार करया. सांगता आमी म्हणया हांव पत्की चोर पोदेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मनान चिंतून तोंडांत उसारून
वाईट आदरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पासत भगवंत सदांच सांकवार मरयेक, सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सम्या देवा लागीं विनाती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोरपोदेदार देव आमची काकुल्त करूं आनी आमची पदकां बोगसून सस्नच्या जिविताक पावो. आमीन. सोमिया काकुल्त सोमिया काकुल्त क्रिस्ता काकुल्त क्रिस्ता काकुल्त सोमिया काकुल्त सोमिया काकुल्त. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुजे शिवाय तुका मानवंक आमी सकनाव, पूण तूं काकुळतिवंत देखून आमची काळजां राख आनी तुजे कुशेचे नीट वाटेन आमकां चलोवन व्हर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सस्नाच्या सस्ना. आमीन. जेरेमिया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें वाचप. सर्वेस्परान म्हाका तें कळीत केलें आनी तें म्हाका कळीत जालें. सर्वेस्परा, त्या समयार तुवें म्हाका तांच्यो मांडण्यो उगडाप्यो केल्यो, पूण हांव जाल्यार मारूंक व्हरतात तसले सादे बळे शेळये सारको जालो. पोळां सवें रूख कातरून उडोवया आनी ताच्या नांवाचो पर्यांत उडास उरणा जावच्याक जियेतेल्यांच्या देशांतलो ताका उमटून काडुया अशें उलोवन ते म्हजे विरोध मांडण्यो करतले म्हणून म्हाका कळीत नासलें. पूण तूं सर्वेस्परा न्यायनितीन मुनशिबी करताय, काळजां माना तूं पारकिताय. तर ह्या लोकां कडचें तूं घेतलोय तें पारीकपण म्हाका पळोवंक दी, कित्याक म्हजो तक्रार हांवें तुज्या हातांत सोडला. देवाचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. सर्वेस्परा, म्हज्या देवा तुजो हांव आसरो घेता. सर्वेस्परा, म्हज्या देवा तुजो हांव आसरो घेता. सर्वेस्परा, म्हज्या देवा तुजो हांव आसरो घेता. म्हज्या पाटेक लागलेल्यांचो हातांतलो म्हाका वाटय, म्हाका निवार. ना जाल्यार शिवां बरी म्हाका ते ग्रासूंक म्हणून कुडक्यान कुडको करतीत. तेदवा कोणूच म्हाका वाटोवंक सकना जायत. सर्वेस्परा, म्हज्या देवा तुजो हांव आसरो घेता. म्हज्या नितीवंत आनी निर्दोश जिवनाक कितें पावो तें म्हाका तूं दी. सर्वेस्परा, मनशांची मनां आनी काळजां पारकितेल्या नितीवंत देवा, पातकी मनशाचें खोटेपण नाश कर, पूण नितीवंत मनशांक तूं सांबाळून धर. सर्वेस्परा, म्हज्या देवा तुजो हांव आसरो घेता. सर्वेस्परूस म्हजे राखणेचें डाळ, तोच ताची खुशी पालतेल्यांचें तारण. वय म्हजो देवूच नितीवंत मुनशिबीदार आनी ताचो राग पेडटा दिसान दीस. सर्वेस्परा, म्हज्या देवा तुजो हांव आसरो घेता. उद्गार. वंदन तुका क्रिस्ता महिमेवरी राया, वंदन तुका क्रिस्ता महिमेवरी राया. देवाचें उतर आयकून
बऱ्या आणि उदार काळजान सांभाळतात आणि तिरासनेन पळ दितात ती बागी. वंदन तुका क्रिस्ता महिमेवरी राया. वंदन तुका क्रिस्ता महिमेवरी राया. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे असो. तुमचे सोबे आसो. साजुवां परमाने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुया. जेजूची उतरां आयकून लोकां जमा मदल्या थोड्यांनी म्हळें, नीज जावन येवसो आसलेलो तो प्रवादी होस्सू. हेर होस्सू तो क्रिस्त म्हणाले. पूण हेर थोडे म्हणाले, क्रिस्त गालिलया थावन येवयेत गी. क्रिस्त दाविदाच्या संततीचो. दाविदाच्या बेतलेमांत तो जल्मतलो म्हणून पवित्र पुस्तकी सांगला न्हय. अशें ताचे वरवीं लोकां मदें पंगड जाले. थोडे ताका धर्न कैद करूंक सोदताले, पूण कोणीय ताचेर हात घालोना. पारे पाटी आयले तेन्ना प्रधान याजकांनी आनी फरिसेवांनी ताचे लागीं विचारलें, ताका तुमी धर्न हाडलो ना कित्याक? पाऱ्यांनी जाप दिली, हो मनीस उलयता त्या भाशेन कोणूच मनीस येदोळ उलोवंक ना. फरिसेवांनी तांकां म्हळें, तुमी ताका पिसवाल्यात गी. आमच्या फुडारा पैकी जावं फरिसेवा पैकी जावं एकल्यान पुनी ताका येदोळ सत्मानिल्लें आसा. नियमशास्त्राची वळख सयत नासलेल्या लोकांचेर शिराप बेजला. थंय जमलेल्या फरिसेवा मदें निकोदेम एकलो. तो आदी जेजूशी गेल्लो. ताणें ताचे लागीं म्हळें, एक मनीस कितें सांगता तें पळयल्ल्या शिवाय वा तो कितें करता तें पळयल्ल्या शिवाय ताका सुखीदार करूंक आमचें नियमशास्त्र आमकां सोडतावे. ते ताका म्हणाले, तूंय एक गलिलयाकार गाय. पवित्र पुस्तक वाच. गलिलया तावन कोणी प्रवादी उपजना म्हणून तुका कळटलें. लोक तितल्यार आपापल्या घरा गेलो. देवाचे उतर हे. वाकणी तुका क्रिस्त. शुभतेच्या उतरा वरवीं मोक्षपातकां आमची वाडोवप भावार्थ आमचो. क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, मनशा कुळाच्या चरित्रेचेर आमी एक नजर गेल्यार आमकां पळोवंक मेळटात ते महान व्यक्ती जे मनशाच्या जिविताचेर मस्त प्रभाव घाला. प्रत्येक जावन मनशांच्या चिंतनाचेर आनी मनशांच्या कर्णाचेर. पूण ह्या मनशांनी तांच्या काळाच्या लोकां थावन बरेंय अनुभव केला, वायटय अनुभव केला. लोकां थावन विरोधी अनुभव केला आनी लोकांचो पाठिंबोय तांकां दिला लोकांनी आनी ताच्या लोकांचो सहकार्य तांणी अनुभव केला. आमच्याच फाटल्या 2000 वर्सांच्या चरित्रेंत आमी पळोवंक गेल्यार आमकां ह्या विशयांत कळून येता. दाखल्याक मार्टीन लुथर म्हणलोलो. ताणें प्रोटेस्टंट धर्माचो स्थापक जावन आसलो. ताकाय ताच्या जिणेंत सबार लोकांनी पाठिंबो दिल्लो. प्रत्येक जावन युरोप गांवच्या रायांनी ताका पाठिंबो दिल्लो. जाल्यारय इगर्ज माते थावन ताका मस्त विरोध अनुभव जालो आनी इगर्ज मातेन ताका इगर्जे थावन भायर घालो. आमच्याच काळार आमचोच मोगाचो राष्ट्र
आमच्याच मोगाचो आमच्याच राष्ट्रचो महात्मा गांधी ताकाय सबार लोक ताच्या फाटल्यान ताची उतरां आयकून ताची करण्यां पळोवन ताच्या फाटल्यान बेतले आनी ताका तांणी पाठिंबो दिलो आनी सहकार दिलो. पूण ताच्या विरोधींनी ताच्या दुस्मनान ताका गुळो घालन लगाड काडलो. मोगाच्या भावांनो भयणीनो, आयच्या वांजेलांत आमकां असल्याच चिंतना विशांत आयकूंक मेळटा. विरोध आनी दुस्मनखाय, पाठिंबो या सहकार. जेजूची उतरां आयकून लोक म्हणालो, हो एक ख्रिस्त जावन आसा, येवंक आसलेलो एक प्रवादी जावंक पुरो. तो उलयता त्या भशेन येदोळ कोणूच उलोवना म्हणून ताका तांणी संतोश उसारलो आनी ताका पाठिंबो दिलो. पूण फारिजेवांनी ताचो विरोध उसारलो आनी म्हळें, गलिलेया थावन कोणी प्रवादी उपजमसवना. गलिलेया थावन कितेंय बरें जावचें म्हणलें आमी वाचूंक ना. अशें जेजू विशांत तर्क करन तांचे मदें पंगड जाले. जेजूचें शिकवण प्रत्येक जावन जुदेवांच्या मुखेल्यांक आनी फारिजेवांक एक पंतहवान या तांकां एक अडखळ जाली. देखून ते जेजूच्या प्रवादपणाचेर या ताच्या अधिकाराचेर सवालां करूंक लागले. हो कोणाच्या अधिकारान असलीं पुरा आश्चर्यां करतागी म्हणून. तांच्या आत्मीक कुरडेपणांत जेजूचें दैवीकपण तांकां दिसलें ना. मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, आमी प्राजताच्या काळांत आसाव. फारिजेवांच्या मनोभावा बरी आमचो मनोभाव आत्मीक कुरड्यापणाचो आनी स्वार्थसो जावंक नजो. आत्मीक कुरड्यापणाचो आनी स्वार्थसो जावंक नजो. मोसर, हगे, स्वनित्यवंतपण, हांवूच सर्वस्व म्हणलो मनोभाव हो जावन आसा फारिजेवांचो मनोभाव. आमचो मनोभाव जावंक जाय बोगसाण्याचो, दुसऱ्याच्या बऱ्यापणांत संतोश पावचो. जर तर आमी दुसऱ्यांक बोगशीतांव आनी दुसऱ्यांच्या बरेपणांत संतोश पावताय, आमकांय देव बोगशीतलो आनी आमकांय देव ताच्या कृपेन भरतलो. ह्याच चिंतनांनी ह्या उतरांनी आमच्या मनान दवरन आमी आमचें मिसाचें बलिदान मुंदरसून व्हरया. पान संको 97 97 C9. काणिको घेऊन आमी आयल्याव बापा, ओतून दिता त्यो तुका. भक्ती कोणाचो बुद्धो बापा, स्वीकार तू करी बापा. उदारपणी आमी काळी अर्पिताव, स्वीकार करून लावय देणी सरकिता. उदारपणी आमी काणीक अर्पिताव, स्वीकार करून नयना दिताव. घे बापा काणिको, घे बापा काणिको, घे बापा काणिको, घे बापा काणिको. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सौरपददार देवा बापाक मानतात तसलें जावं म्हणून मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनांत आनी मेमे
आमच्या आणि अख्ख्या परिसभेच्या आदावाक सरस्व मानून घेऊ. भोवमुगाळ बापा, ही आमची दाना प्रसन्न जावन मानून घे आनी तुजेर विरोध तो आमचो निखर खुशियो दया करून तुका खालच्यो जायशो कर. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेच पर तुमचे सोमे आसो. तुमचे सोबे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परातय उभारता. सर्वेच पोराक आमच्या देवाक दीन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्वपदवीधरा आनी सष्णाच्या देवा, सर्व काळे आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दीन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. नव्या मनान आनी नितळ काळजान पातकसो गोट संतोषान संभ्रमूंक तयार जावच्याक तूं आमकां वर्सा वर्सा हो काळ दिताय. तुजे आमच्या बापाची मोगान भक्ती करूंक आनी आमच्या पेल्याचे सगळे उमेदीन साखरी करूंक तूं आमचे भितर नवें मन रचताय. जेजूच्या जिविताची वर्तीं गरिता आमी संभ्रमता. ताचे वरवीं आमकां नवें जिवीत मेळ्ळां. ताचे वरवीं आमचे भितर तुज्या पुताचो उपकार तूं अदीक अदीक संपूर्ण करीत आसाय. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या दळबरान सांगाती तुजी स्तुती आमी निरंतरी गायता. होवी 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं. सर्गानी संसार भरला तुज्या वैभवा. सर्गी तुका जय. सर्गी तुका जय. सर्वेस्वराचे नावी येता ताका जय. सर्गी तुका जय. सर्गी तुका जय. बापा करस तूं पवित्र, तुंच सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ते आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कस मरोंक सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका धीन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेत घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातस ताणें खास घेतली. तुका नव्यान दीन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेत घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची खालस, नव्या आनी साश्णीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसाणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेत मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उडासाक करात. भावार्थाचो गोड परगटोया. सोमी जेजू मेरो, सोमी जेजू मेरो. जेजू जीवन जाला, जीवन जाला, जीवन जाला. जेजू नव्याने तोलो
जेजू जीवन जाला, जीवन जाला, जीवन जाला, जेजू नव्याने तोलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता. हो जिवितसो उंडो आनी सर्वनाची खास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा अख्ख्या पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा, पीटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवो सोदरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकूत कर. तांकां आनी दिसता खातीर मेल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मुरये देवाचे माये संगती भगिवन जुजे तिसो निश्कळंक पती भगिवन धर्मदूत भगिवन आर्नल्ड जॉन्सन जुजे फ्रनाडा मिर्सन एसिबिडेचे सर मार्तीर आनी सर्व काळें तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्याच जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगता, त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदनाने वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सर्वंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन आतां आमी धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितां तशी आमची पातकां मागोस आनी आमकां तावडें पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान अतिरेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. कित्याक राजवर्ती पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. तुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. तुमची शांती सदांकाल तुमचे सोभे आसो. तुमचे सोभे आसो. एकामेकाक शांती दिवया. देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमची काकूट कर. देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमची काकूट कर. देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. पळया देवाची शेळी संसाराचें पाप करता ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यांत आमी सर्व सुभागी. सुमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना, पूण तुज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. पांचांको 163 163 D44 D 4.4.
तुझे खेदे पुरते सुमिया तू खासे मुझे बोलिया हलसन मोजा तुका स्वागत करचे रास तुझे आनंदाचे दैविक गोष्टींचे फावो झाला माका ते तुझे सवे रावचे सोमिया तुझे पाते सदा तुझे मोरवस्ता शांती प्रीती जीवन मोजे सदा जिएता सुमिया तुझे पाते सदा तुझे मोरवस्ता शांती प्रीती जीवन मोजे सदा जिएता प्रार्थूया सुरेस्परा ह्या पवित्र देण्यावरवीं आमी पातकांतले सुटो आनी आमचे दिसपरते जिणयेंत तुका मानो हे आमी मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावी आमेन सरस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो सर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालो आमेन वसोन येयात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडता देवाचे व्हड उपकार पानसंको 223 223 F13 F13 गुणाचे वाटेन सोमिया म्हाका सलय कुरपे देण्यात तुझ्या आत्मो मोसो नेटय बेसांव घालून तुझे सदांच म्हाका वागय शेडे काडीसे मोगान तुझ्या पेटय कष्टात आसतना जामो जो आदार पॉयंट मोजे करताना दयेन म्हाका उरा सतावाट चलताना मोजे संगीत अनवारान पडताना सांभाळ म्हाका कोणाचे वाटेन सोम्या म्हाका सलय देण्यात तुझ्या आत्मो म्हजो नेटय भेसांव घालून तुझे सदांच म्हाका वागय शेडे काडीसे मोगान तुझ्या पेटय मुखार पुत्रा सोवे हांकार मोरी आशीर्वादी आमकां मगेन खुर्साचे करवे निवार आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नबी आमेन.